सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटेन. आयज आमचें नोवेन कितें भाशेन देवाक दिनवासुया, आमकां आंकवार मारया, आमची आवय कशी फावो केल्या देखून. आनी सगळ्या आवयां पासत आमी आयज मागुया. जीं कोण गोरबेस्त आसात तांचे पासत मागुया. जीं कोण भुरग्यांच्या देण्या पासत रावतात आनी देवा लागीं मागतात तांकां भुरग्यांचें देणें फावो कर म्हूण मागुया. जांकां भुरगें जाल्लें आसा त्या सगळ्या आवयांक हे आवयपणाचें सूख आनी आवयपणाची जबाबदारी बरे भाशेन पाडूंक तांकां सगळ्यांक कृपा आनी आदार दी म्हूण मागुया. आयचें दुसरें तेसांव आमी भेटयता देवाक दिन वाचून शेनोया आब्रांचीस आपल्या जल्माच्या दिसाक ही भेट भेटयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळीं आमची मागणी जण एकल्याची भोव करून जीं कोण बरीं नात तांचे पासत, जाणीं आपणा पासत मागूंक आमकां लायिल्लें आसा तांचे पासत, आनीक जांचे पासत मागतलो कोणूच ना तांचेय पासत आमी आयचे मिसाचे भेटेन मागुया. आमच्या राज्या पासत, आमच्या देशा पासत आनी आमच्या राज्याच्या वडिलां पासत आनी आमच्या फिरगोजेच्या वडिलां पासत आमी हे भेटेन मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, आज मोगाल बाबा भयणीनो, आयज बोंपार सायबीण मायेचे परबेचो तयारेचो निमाणो दीस. मारिया ल्हानवीक निर्मोळ कोत नासलोली, कुरपेन बोल्लोली बावाट ती देवाचेर बावाट दवरून ती जियेली. आयज शुभ वर्तमानान जेजू मोळ तोंडायता आनी आपल्या शिसांक म्हणटा, तुमी इतले बिजूड कित्याक? अजुनूय तुमकां बावाट कसो ना? आयज होच विचार आमकां. आमी सगळीं ओस्कोत देवाचीं रुचनां, पिडा, कोश्ट, दूख, अडचण्यो येतात तेन्ना आमी भियेता, आमचो बावाट हालता. दर मिसाचे भेटेंत आजीर जातलो जेजूचेर नदर मारून आमचो बावाट पेटलोलो आनी जिवाल दवरूंक आनी आमचे गोराबे समुदायो बावाटान वाडूंक मारयेचे मजतीन आमकां बोल आनी कृपा हे मिसाचे बलिदानान मागून घेवया. आनी बाबा भयणीनो, आज पवित्र सभा बागयोन तोमास आक्विनास हाचो उगडास करता. तो याज्ञीक आनी धर्मशास्त्री. ताणें किरीत भाशेन विज्ञान शिकयलें. सगल्यांक आपण किरीत देवाचें शास्त्र शिकयता आसतना अदीक आनी अदीक देवा सवे आमी खालती रावंक आनी देव सगळे सुवातेर आसा म्हूण ताणें आपल्या शिकवणेंत पुरगुटलें. आज आमी जेजू आमचे सवे सर भोंवती आसा म्हूण जायते फावटी दुबावता, विसरता. हे वेळार आमच्या चुकीचो आमी उगडास करुया, बोगसणे मागुया. देवान एकामेका लागीं बोगसणे मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या सगळ्या विचारून सांगता, मनान चिंतून थोड्यान विचारून वायट आदरान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच सांकवार मारी सगळ्या दुदांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो आमचे खातीर विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया.
सर्व जाणार आनी मोगाळ बाप्पा बागेवन तोमासाक तुवें क्रिस्ती सोपुर्नायेचे आनी देवीक जाणवाय जोडचे उर्बेन पेटयलोय. ताची शिकवण सारकी समजून घेवंक आनी ताचे देखीवंत जिणेचो पाटलाव करूंक तुजी दाराळ कृपा आमकां दी. आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूच चलयता ससनाच्या ससनाक. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावार्थ म्हणगे कितें? भावार्थ आमी रावता त्या बऱ्या देण्याची खात्री आनी आमच्यान पळोवंक जायनात त्या वस्तूंचो पुरावो. भावार्थाक लागून आदल्या काळाची मनशां देवाक बरी मानवली. भावार्थाक लागून अब्राहम दायज कशें आपणाक मेळचो आसलो त्या देशांत वचूंक देवाच्या उतराक खालतो जालो आनी खंय वेता तें नकळो जावनूय तो वाटेक लागलो. बासायलोल्या देशांत परको कसो तो भावार्थान जियेलो. देवाची तीच बासावणी घेतोल्या इजाका आनी जाकोबा बरोबर तो तंबूंनी रावलो, कारण तो देवान येवजिल्ल्या आनी देवानूच बुन्याद घालून बांदलोल्या शाराक रावतालो. भावार्थाक लागून उतार पिरायेर पावलोली अब्राहमाची बायल सारा आवय जावंक पावली, कित्याक देव आपली बासावणी पाळटलो म्हूण तिणें विस्वास दवरलो. ह्याच खातीर मरणाक लागीं पावलोल्या ह्या एकाच मनशातावन मळबावेल्या नोकेत्रां परी आनी मेजूंक जायनासलोल्या वेळेवेल्या रेवेच्या कोण्या परी सोनसोत उत्पन्न जाली. ही सगळी भावार्थ धरून मेली. देवान बासायलोल्यो वस्तू ती भोगूंक पावली नात, पूण पयस तावन तांणी त्यो पळयल्यो आनी ती कुशाल जाली. आनी संवसारांत आपूण परकी आनी जात्रेकारां म्हूण ताणें उक्तेपणी सांगून दिलें. हे परी उलयतात ती आपलो काशा देश आपूण सोदतात म्हूण दाखयतात. तांची काळजां ती सोडून आयल्यान त्या देशाचेर आसलीं जाल्यार थंयसर तांकां परती वचूंक मेळटलें आसलें, पूण तीं ओदीक व्हरत्या देशाक आशेतालीं, सर्गीच्या देशाक ओत्रेकतालीं. देखूनच देव आपणाक ताणें आपलो देव म्हणूंक दिवंक फाटीं सरोना, कित्याक देवान तांकां एक शार तयार केला. भावार्थाक लागून अब्राहमान देवान ताची परिक्षा केली तेन्ना इजाकाक ओपून दिलो. देवान ताका बासावण्यो केल्यात आसतना आनी तुजें नांव चलयतली सोनसोत इजाका वरवीं तुका उत्पन्न जातली अशें तांकां देवान सांगून दवरलां आसतना तो आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिवंक कबूल जालो. मेल्ल्यांक लेगून देव नव्यान जिवंत करूंक शकता म्हूण अब्राहमाक विस्वास आसलो, आनी खरें म्हणल्यार इजाकाक मेळ्ळ्यांतलोच कसो ताणें परतो घेतलो. देवाचे उतोरे. आमचो जबाब जातलो, इस्रायलाच्या देवाक वाकाटी आपले पोरजेक ताणें भेट दिली. परतून म्हणयात, इस्रायलाच्या देवाक वाकाणी आपले पोरजेक ताणें भेट दिली. इस्रायलाच्या देवाक सर्वेस्पराक वाकाणी आपले पोरजेक भेट दिली. दोयेन ताणें सोडयली आपल्या विंचलोल्या चाकराक दाविदाच्या घराण्यांत एका बोळवंत तारुका सर्वेस्परान उपजयलो. जबाब, इस्रायलाच्या देवाक वाकाणी आपले पोरजेक ताणें भेट दिली. दुस्मानाच्या चोपक्यांतली आमकां सोडोवंक येतलो, आमचो दुवेस दोतोल्यांच्या हातांतली सोडयतलो. मागां आपल्या भक्तिवंत संदेशकारांचे तोंडली जे ताणें बासायलोले तें आतां देवान पाळले. जबाब, इस्रायलाच्या देवाक वाकाणी आपले पोरजेक ताणें भेट दिली. आमगेल्या पुर्वजांची ताणें केली करूनय तांचे लागीं स्थापलोलो करार आज मनांत हाडलो. अब्राहम आमच्या बापायक दिलोल्या सोपुताचो विस्वाशीपणान ताणें आज शेकी उगडास केलो. जबाब, इस्रायलाच्या देवाक वाकाणी आपले पोरजेक ताणें भेट दिली. उद्गार.
देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. पुताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. Soy solves pora, soy solves pora, soy solves pora. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. मार्क परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. त्याच दिसा सांज जातूच जेसून शिसांक सांगलें, पोलतोडी या, आनी त्या लोकांक सोडून ताका आसुल्लो तसोच ओड्यांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनिकूय ओडी आसली. तेन्ना एक व्हड वादळ मोड जालें आनी ओडें उदकान बरोसो ल्हारां ओड्याचेर फुट्टालीं आनी तो वाऱ्या वेशी आनी तो वेऱ्याशी उशाचेर न्हिदलोलो. तांणी ताका उठोवन म्हणलें, गुरुजी, आमी बुडटाव तें तुका कांयच पडूंक ना. उठून ताणें वाऱ्याक बोबाट केली आनी दर्याक म्हणलें, तोंड जा, शांत राव. आनी वारें थांबलें आनी व्हड तोंडाय जाली. मागीर ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले बेसूड कित्याक? आजुनूय तुमकां बाबार्थ ना? तेन्ना ते जबोर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण जायत? तर वारो आनी दर्या पर्यंत ताचें आयकतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, बाबार्थ म्हणजे कितें? बाबार्थ आमी रावता त्या बऱ्या देण्याची खात्री आनी आमच्यान पडूंक जायना त्या वस्तूंचो पुरावो. म्हणटकूच ज्यो वस्तू आमच्यान पडूंक जायनात त्या वस्तूंचो पुरावो आनी बऱ्या देण्याची खात्री. आनी हेच आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता. शिसांनी जें अणभवूंक नासलेलें तें जेजू सांगता ते आसतना ते अणभवतात. आनी कसलो अणभव जायत? तांचो बाबार्थ अदीक खोल करूंक, तांचो बाबार्थ अदीक धिरादीक करूंक, तांचो बाबार्थ अदीक दिसनासलेल्या वस्तूंचेर तांणी आपल्या ह्या बऱ्या देण्याची खात्री दवरूंक. आयच्या दिसाक ह्योच शुभ वर्तमानाचो संदेश तर आमी घेतलो जाल्यार आमकां हेंच फावो जाता. आमी जायते फावटी बेजूड जेजू कडेन आज आमकांय म्हणटा, तुमी इतले बेजूड कित्याक? कित्याक कसलोय प्रश्न आमच्या समाजान उप्रासलो जाल्यार, कसलीय आडकुडी आयल्यो जाल्यार, कसलेय आटे बिटे आयले जाल्यार आमी बाबा भयणीनो आमचें मन, आमची सगळी सुरक्षा आनी आमकां कितें बऱ्याक पडटलें हाचे विशीं पयलें चिंता. बाबा भयणीनो, आज जेजू कडेन म्हाका आनी तुका होच प्रश्न विचार करता, बाबार्थ आमचो खंय आसा? खरेंच देवाचेर आमी बाबार्थ दवरता जाल्यार आमी कसलेय वस्तूंक फुडाकार दिवंक वो कसलेय वस्तूंक पिसाट कशें आमी फुडो दिवंक मुखार सरना. पूण सगल्यो वस्तू ज्यो आमच्या बऱ्याक देवान दिल्ल्यो आसात, ज्यो आमचे खातीर रचल्यात आनी ज्यो आमचे विरोध वेतात, आमकां वायटाक आनी निसणटणाक पावयतात, ताचेर निशेध मारूंक कुडीक देव आमकां उलो मारता. आज जेन्ना भाव भयणीनो आमचे सर भोंवतणी आमी सगळे निसणटणाक वेता तें पळयता, आमचें हें सगळें राज आमी बरे तरेन देवाचें देणें म्हूण पाचाता तेन्ना हे राजाचें निसणटण जाता तेन्ना आमी पळयता तेन्ना कोणूय तर आमकां उलो मारता. त्या वेळार आमी कितें करता? बेजूड जाता. आमची नोकरी वेतली, आमच्या भुरग्यांची सुरक्षा आसा, आमची भाटां बेसां आसात, आमकां धमकायतले, आमकां अशें म्हणटले तशें म्हणटले. आनी हेंच कितें जेजू आनी ताचे शीस ताचे बरोबर आसले तेन्ना वादळ मोडायले, वारो मारलो तेन्ना ओडे सगळें हांगा थंय जातालें तेन्ना वाऱ्यान हालता दोलतालें, शीस भियेले. जेजू उठून ताणें म्हणलें, आमकां वाटाय. आनी जेजून उतरां म्हणलें, तुमी इतले बेजूड कित्याक? फुडें तोच प्रश्न आज आमकां विचारता, तुमी इतले बेजूड कित्याक? कित्याक स्वता प्रमाणे तुमी जियेनात, तुमचे भितर स्वत ना. स्वताक फुडो करूंक जायते फावटी आडकुडी आसतल्योच,
स्वताक फुडो करूंक जायते फावटी दुसरो धमकायतलोच. स्वताक आमी फुडो करता तेन्ना दुसरो गुळेक आमकां आडगां सांगून आमची सुरक्षा काडून उडयतलो अशें आमकां धमकी दितलो. त्या वेळार आमचो भाव भयणीनो एटिट्यूड कितें आमी करूंक सोदता. आमकां भाव भयणीनो आमी कितें भाशेन एके सुरक्षीत जाग्यार कम्फर्टेबल झोन थंयसर आमी आसता काय वो आमी भायर सरून आमचो ताळो उबारून आमी निशेध मारता वो आमकां विचार करुया. शिस्त आपल्या कम्फर्ट झोनान आसले. गुडेक वादळ मोड आयले तेन्ना तांची परिक्षा जाली. बाबार तांचो खंयच्या वस्तूचेर आसा तें तांकां गमलें आनी देवाचेर उदीक आनी उदीक पातयेवन राव जेजू तांच्या सांगाता आसा म्हूण ते विसरले. आनी असले वेळार जेजू म्हणलें तुमी बेसूड कित्याक, तोंड जा, शांत राव. आनी सगळें शांत जालें. देव आमच्या सांगाता आसता तेन्ना कसल्योय आडकोड्यो, कसल्योय अडचण्यो, कसलेय आटे बिटे आमकां फुडो करूंक भाव भयणीनो कांयच न्हय. आज कृपा मागुया आमचो भावार्थ खोलाय सायबा दिसना तसल्या बऱ्या देण्याची खात्री आमकां दी आनी आमच्यान पडूंक जायनात त्या वस्तूचो पुरावो आमी दुसऱ्यांक दिवंक आमकां कृपा दी. हीच कृपा आमकां सगळ्यांक मागून घेवया. गायन घेऊया C1 पेज नंबर 28. C1. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओपुया. दोनया तुज्याच बऱ्या पोटा आतां उण्या सोऱ्या घाला. जातली रोगडी जाता आमकां जिवीत दिवपी खाना पिवना. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटोया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओपुया. म्हज्या भाव भयणी म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सुबेच्या दावाक सवेस्पर मानून घेवया. सर पदवीदार अनुभव बोडत्या देवा तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो योद्न समर्पूण तुजें तोरपण आमी ओळखून घेता. तुजे मुखार सरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गवड्यांक खाल तुज्या मोगान जिवंक सासणाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सगळें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारान सासणाचे देवा सर कडेन सर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोमास आक्वायनस तुज्या भक्ताच्या मानाक परब समोरूंक तुजे पवित्र सुबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचगी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचगी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदी
ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेसपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक वराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतेलें हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गूड पोरगोटुया तुझ्या कुसानी संसाराच्या सर्वोंडारा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत जातले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरे आमचे गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजी इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तां जें पोर चोरीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची येवेदी भोंवतून एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाचे माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन सुसे भाग्योन दवरता आनी सर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमच्या सुरुंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या जें नांव पवित्र जावं जें राज समकायो तुजी खुशी आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां पूण वायटांतली सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवादय करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरकता उतर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दवरतां तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिसगा जे खुशे परम तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेताय रासवत चलयताय सासणाच्या ससनांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. माये मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटा ती शिरेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें
मोगाळा जेजू मोगाळा तूं जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आखीच तुका एकपडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन प्रार्थुया. सूर पुदविदा देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या भाग्योंत थॉमस आक्वेनाची देख आमच्या दोळे मुखार दवरून तुजी सेवा सदांच भुक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुरसुडायेन आमच्या भावा भयणीच्या गोरसांक पावूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. हे मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं आनी सूर पुदविदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. फाल्यां भोवपाट सायबिणीची परब म्हणटकूच फाल्यां 2 मिसां. पयलें मीस 6:30 वरांचेर आनी पुर्बेचें मीस 8:30 वरांचेर. 9:30 वरांचेर मीस आसचें ना. गायन घेऊया T20 पेज नंबर 212 T20. कालकी रातीतली फावत्या बोली तूं मागीर उदेताय मागीर उदेताय आखी प्रितीची सूर्या बोली तूं रानी पोसोताय रानी पोसोताय धुपा बोली तूं तुझ्या गुणाचो दोमदोमशी प्रायताय दोमदोमशी प्रायताय तुझ्या पांयाशी पोरमोचायाचो सोगल्याक पावयताय सोगल्याक पावयताय. O Mary most holy, you, by a special privilege from God, were exempt from the stain of original sin, and due to this privilege you did not suffer the discomforts of motherhood,
neither during pregnancy, nor during childbirth. But you perfectly understand the anguishes and afflictions of poor mothers who are expecting a child, especially in the uncertainties of the success or failure of the delivery. Look at me, your servant, who, in the approach of childbirth, suffer anguish and uncertainty. Give me the grace to have a happy birth. Make sure my baby is born healthy, strong, and perfect. I promise to guide my child always on the most correct path, the path that your Son, Jesus, traced for all men, the path of good. Virgin, Mother of the child Jesus, I feel calmer and more at ease because I feel your maternal protection. Our Lady of Good Childbirth, pray for me.